urbin mana mogal bapoy tulamso adai ada tuzo vignan warani rakso laboy sangat tuzo sumya tuja yang mendira sembiang bintang capelita stuti tuji kaita wamik berbeda bukti berbeda dayal bapoy tuamso divo kakutiso Vicik syiat rakso Zaturat no amso Sumya tuja yang mendira Sumlang fito capelita Stuti tuji gaita wamit berbeda Bhakti berbeda हालिन्स जन्मल्या बाळकापरी अपुट आत्मिक दुधाची आशा धरात ह्या दुधावरवी सोडवण जोडूंक पावच्याक तुम्ही वाडत वेतल्यात सर्वेस्पराक जय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भगिनीनो पास्काच्या दुसऱ्या आयताराची लिटुर्जी आमी आयच्या दिसा संभ्रमता आणि आमच्या मंगळूर दियेसीसींत आयच्या दिसा देवाच्या उतरां वयर नियाळ करूंक तशेंच समुदाय वाड्या वयर या ल्हान क्रिस्तांव समुदाया वयर नियाळ करूंक आमकां आयच्या दिसा आपोवणें मेळ्ळां आमच्या जिवितांत उणेपण आसा जावंक पुरो उणेपण घडलां जावंक पुरो चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी आमी देवाक आनी पेल्याक विरोध केला जावंक पुरो सक्कड आमी वळखुया देवा तावन आनी पेल्या तावन आमी बोगसणे आमी मागया आमचे दोळे आमी दांपया काळजां तावन दूख आमी धरया आमचें जिवीत आनीक बरें करून जियेतल्या जेजू तुज्या पुना जिवनपणाचेर विश्वास दवरून नव्यान आमचें जिवीत रुता करतल्या म्हणली भासावणी सोम्याक दिवया आनी केल्ल्या सर पातकांक उणेपणाक बोगसणे आमी मागया आनी सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडाक विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात होमसो बोड अपराध ह्या पासून बगेव सदां सांगपाक मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन Somiaka Plutka Kristaka Plutka Kristaka Plutka Somiaka Plutka Somiaka Plutka सर्वेस्परा देवा सर्गिंच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा
आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिवासा, तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोमिया देवा, देवाचे शरीर, तू संसाराचे पाप करताय, आमची पुत्र. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र संघाती देवा बापाचे महिमे, जेसू ख्रिस्ता, जेसू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. Amen, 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 amen. प्रार्थूया. भोदयाळ बापा, आमचे खातीर जेजूक तुवें पुनर्जिवंत केलोय आनी ताचे वरवीं आमकां नवो जल्म दिलोय. पुर्वेल्या क्रिस्तांवां परी हांगा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटांत तुज्या मंदिरांत तशेंच आपापल्या घरांत, वाड्यांत आनी गांवांत दिसून येसो कर म्हूण आमी एका काळजान मागता. आमच्या समियान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. भावार्थ स्वीकार केल्ली सोमेस्ता एकवटान जियेतली आनी तांचे आस्तबोधीक सगळे सामुहीक रितीन वापरतले. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वाचप. धर्मदूतांची शिकोवण आयकोनच्यान भावपणाच्या एकठारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक सोमेस्त तिरासणेन आपलो वेळ करसिताले. धर्मदूता मारिफात साबार आसर्या आनी कुणा जाताल्यो देखून सोमेस्तांचेर एक तरांची भिरांत आयिल्ली. भावात स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतली आनी आपापले खासगी आस्बदेक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतले आनी जर एकल्यांचे गरजे प्रमाणे सोमेस्तामोदे वांटून घेतले. हर एक दीस एक मनान देवाळांत ती सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आनी सादेपणान देवाक होगलाप दिवन जेवतली. सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचा विजोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत बोरतीकर दिसान दीस सोमी तांचो संको चडयतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे मोडकार. सर्वेस पोराक तीन वासुया कित्याक तो भरो ताची विश्वासी दया सस्ताक फळता. सर्वेस पोराक तीन वासुया कित्याक तो भरो ताची विश्वासी दया सस्ताक फळता. इस्रायलाची भुरगीं सर्वेस्पराक वाखानून म्हणून तसो विश्वासी मोग सस्ताक बाळता. अरुणाचे घराणे म्हणून तसो विश्वासी मोग सस्ताक बाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतले म्हणून तसो विश्वासी मोग
सस्ताक फाळता सर्वेस पोरांतीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्ताक बळटा हांव पडाशे म्हाका बळान लटलो पूण सर्वेस पोरान म्हाका आदार दिलो सर्वेस्पोर म्हजें बोल ताणेंच म्हाका सुरखा दिल्या देखून ताचें कीर्तन हांव गाता ऐका भक्तांच्या तंबान जाता ते संतोषाचे आनी सैताचे उल्हास उद्गार सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रां केल्या सर्वेस्परांतीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्ताक बळटा बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर अबळे सर्वेस्पराचें काम हे पळेवन आमी तटाक जाता दिसवो हायसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया सर्वेस्परांतीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्ताक बळटा सर्वेस्परांतीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सस्ताक बळटा सांत पेद्रूचे पयल्या पत्रांतले वाचप भावो भयणीनो हरसिलो जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपल्या व्हड कापुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा मार्फत आमकां एक जिव्या भरोश्या नव्यान जिर्नीत केल्यान आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बीन भावनात आसल्या दैजाक आयतीं केल्यान अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेल्या सोडवणेक देवाची पदवी भावडटा मार्फत तुमकां शबीत सांबाळटली हाचे खातीर तुमी संतोष पावा आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें फुटा घाल वारावन पडिल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो बोवाट जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी तसो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन बदलेल्या उतरावरत्या संतोषान तुमी उमाळटात कित्याक भावडटाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्मेचें तारण तुमी जोडून आसात देवाचें उतार हें देवाची ओळखकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय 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 सोमी म्हणालो तोमासा तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत मानता पळयनासतना सत मानतलें कितलीं भागी सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सोभे आसो तुमचे सोभे आसो सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजू जीवन जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या भियान
शीस दारां दांबून भितर एकठांय जावन आशिल्ले तोवर जेजू तांच्या मदेगाच येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक पळयतच शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली, जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयल्या वेळार तांच्या सांगाता नातल्लो. आमी सम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमन सोना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आशिल्ले. तोमासय तांच्या सांगात आशिल्लो. दारां दांबून आसली तरी जेजू येवन तांच्या मदेगास रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय न्हय. पळय नासतना सतमानतात ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली असर्यां आनीकय जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानीत जाय. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडी जाय. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, क्रिस्त मरणांतलो जिवंत जाला ह्या एका संगती वयर पवित्र सभा एक एकली न्हय, सगळी पवित्र सभा ह्या हप्त्यांत, पास्काच्या सगळ्या हप्त्यांत नियाळ करन आसा आनी ती संगत जावन आसा पुनर्जीवनपण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा देव म्हळ्यार कोण आनी ताणें आमकां खंयचो उपादेश दिला त्या वयर आमी नियाळ केलो. निमाण्या शुक्रारा दिसा कांयच ना, सगळे मौन. सगळ्यांनी मौनपणान आमचो मोग करच्या क्रिस्ताक खुर्सायिल्लें, ताणें खुर्सार आमचे पासत जीव दिल्लो तें नियाळ्ळें. आनी हालेलुया शनिवारा सगळी पवित्र सभा क्रिस्ताच्या त्या फोंडा लागीं जमता आनी सोम्याच्या त्या मोगा वयर नियाळ करता. आनी हो नियाळ इतल्या गुंडायेचो जेन्ना सोमी परत्यान जिवन जाता, सगळी पवित्र सभा परत्यान नव्यान रोपी जाता आनी म्हणटा, हालेलुया, आमचो क्रिस्त निजायकी जिवन जाला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हो भावार्थ खंय तावन आयलो. तुम्ही खंयच्या एका हिंदवाक या मुस्लिमांक विचारल्यार पुनर्जीवनपण म्हळ्यार कितें ते कांय तुमकां एक्सप्लेन करूंक शकनात. कित्याक हे तांच्या भावार्थाचे सत न्हय, बदलाक आमच्या भावार्थाचे सत. हे सत खाली याजकांचे धार्मिकांचे न्हय, बदलाक सगळ्या पवित्र सभेचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून पुनर्जीवनपणाचेर भावार्थ सगळ्या पवित्र सभेचो भावार्थ. आमी विश्वास दवरचो जेजू खुर्सार खिळायल्लो जेजू, खुर्सार आमचे खातीर आपणाचो प्राण दिल्लो जेजू आनी त्याच खुर्सातावन सकयल देंवोवन फोंडान निके पिल्लो जेजू आनी तिसऱ्या दिसा परत्यान जिवन जाल्लो जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्याच खातीर सांत पावल म्हणटा, आमचो सगळो भावार्थ ह्या क्रिस्ता वयर बांदून हाडला, मेल्ल्या क्रिस्ता वयर न्हय, बदलाक आमचे मदेगात पुनर्जीवन जावन सदां काल जियेवच्या क्रिस्ता वयर. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 12 तावन 19 म्हणसर आमकां हे परी सांगून दिलां. पहिला कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 12 तावन 19. सांगा म्हाका, क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी कशें म्हणचें? मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना तर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना. आणि जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थी व्यर्थ. तितलेंच न्हय, आमी देवाचे फुडकिरे साक्षी जाता. कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. कित्याक मेल्ली जिवंत जायना तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें. कित्याक जर मेल्लीं जिवंत जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थच व्यर्थ, तुमी आनिकी तुमच्या पातकांतच आसात. तितलेंच न्हय, क्रिस्त थंय मरोन गेल्लीं सगळीं नास जाल्यांत म्हूण जालें. ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्त थंय आमी भरवोसो दवरता जाल्यार आमची गत हेरां सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाक प्रूफ सोदूंक बारीस कश्ट. थोडे म्हणटात रितो फोंड पळया, थोडे म्हणटात आपोस्तलांच्या त्या साक्षी वयर तुमचे गुमान दिया. पूण क्रिस्त जिवंत जाल्लो सगळ्या पवित्र सभेन परगट करचें सत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या सताक आमी प्रूफ कितले दिल्यार जावचें नात. कित्याक हे एक ट्रान्स हिस्टोरिकल एक्सपिरियन्स. म्हणजे मनशा जिवितांत मरणाचो अनुभव हर एकल्याक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी सक्कड मरता गे, सक्कड मरता गे, सक्कड मरता आमी. हो अनुभव हर एकल्याक जातलो. पूण हो अनुभव एकामेका लागीं वांटूंक कितलीं जाणां शकतात? मेल्ल्या उपरांत कोणा लागीं हांव कसो मेलो, त्या मरणाचो अनुभव कसो आसलो सांगूंक जाता गे? ना, कोणाकच जायना. पूण हांगासर क्रिस्ताचो अनुभव खाली मरणाचो मात्र न्हय, पुनर्जिवंतपणाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखूनच हो अनुभव तो उतरांनी वर्णूंक जायना, बदलाक क्रिस्ताच्या हाजरपणांत आमी अनुभव करचो जावन आसा. आनी तें क्रिस्ताचें हाजीरपण परगट करचें खंयच्याय एका व्यक्तीन या दोग व्यक्तींनी न्हय, बदलाक त्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्या ताच्या धर्मदुतांनी, ताच्या पवित्र सभेन. इट इज द फेथ एक्सपिरियन्स ऑफ द कम्युनिटी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून पयले सुवातेर आमी आयच्या दिसा उडास दवरया. क्रिस्ताचें पुनर्जिवंतपण निजायकी घडलां. घडलां कोणा थंय? क्रिस्त थंय घडलां. आनी तो अनुभव ताचेर विश्वास दवरतल्यांक जाला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतल्या समुदायाचो भावार्थ हो. क्रिस्त जीवन जाला म्हणून जुदेवांनी परगट केल्ले न्हय, रोमागारांनी परगट केल्ले न्हय, बदलाक क्रिस्ताच्या शिसांनी परगट केल्ले. क्रिस्त निजायकी जिवंत जाला आनी आमचे मदेगात तो आसा. हे खाली तांणी चिंतून या इमॅजिनेशन कन परगट केल्ले न्हय, बदलाक जशें आमी आयच्या वाचपांत आयकलें, दारां सक्कड बंद आसलीं, तो तांचे मदेगात आयलो. अशें येवंक जाता गे? जाता गे? देवाक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, तो अनुभव कितें आमी आयच्या दिसा समजूंक आसा, आमचो भावार्थ आमी गूण करूंक आसा. बरें, पयल्या सुवातेर आमी समजोवचें, सगळ्या समुदायाचो मुळावो भावार्थ हो आमचो समी खरोच जिवन जाला. तर हो समुदाय म्हळ्यार कितें? भावार्थी कुटाम म्हळ्यार कितें? आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, भावार्थी सक्कड धर्मदुतांची शिकवण आयकुनच्यांत सांगाता मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी शिकवण आयकूंक सांगाता मेळटा गे? आमी शिकवण आयकूंक सांगाता मेळटा गे?
मस्तपटी हांगासर रेथरेक येता आसतना सांग परो इल्लेशें आमाल जावन आनी आयल्यार म्हणटात फादरांचें शिकोवण कोणें आयकोवची कोणाक जाय तें पुरो हें सकड नाका आमकां हें सकड गरजेचें न्हय आमी धर्मदूत म्हणणे पूण पवित्र सभेन मागल्यांत आनी समजोणी दिल्या ती समजोणी आमी तुमच्या सांगता वांटून घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुरविली पवित्र सभा म्हणजे क्रिस्तचेर विश्वास दवरतली धर्मदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत सांगता मेळटली फटकेरी शिकवण न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया धर्मदूताची कृत्या अध्याय 2 थंयसर तावन आमी हेच्या दिसा वाचल्ले वाचप समेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक थिरासाणेन आपलो वेळ करसिताले म्हज्या भाव भयणीनो हे धर्मदूत म्हळ्यार कोण आनी तांची शिकवण कित्याक आयकोंक जाय धर्मदूत म्हळ्यार कोण जेजू सांगता भोव लागशिल्ल्यान आसून तो कितें उलयलो ताणें कितें केलें ताच्या जिविताचो अनुभव कितें तो सारक्या तरान समजाल्ले व्यक्ती तांची शिकवण आयकूंक सुरविली पवित्र सभा जमताली आनी तांच्या शिकवणेचें मूळ कितें म्हज्या भाव भयणीनो म्हाका खंडीत इतलें स्पश्ट जाता पवित्र पुस्तकाचे इल्लेशें अध्ययन केल्ल्या उपरांत धर्मदूतांनी तांची वडवीक केदींच करूंक ना बदलाक तांणी प्रसार केल्ले क्रिस्ताक तांणी उगडापे केल्ले क्रिस्ताक हांव आतां क्रिस्ता विशयांत सगळी समजणी दिवन गेल्यार पाद्राबाचो शर्मा पुरा डल्ल कांय ना तूं गडिताना म्हणटात कित्याक आमकां बरें बरें आयकोंक जाय पूण धर्मदूतांनी बरें बरें समजणी दिवना बदलाक क्रिस्ताची वळख दिली थंयसर फिलीप समारियाच्या वाटेर थंयसर सुवार्ता प्रकट करूंक येता आसतना आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्यान थंयसर सभार कडेन बरयलां कितें सकड ह्या धर्मदूतांनी केलें ते गेले आनी क्रिस्ताक परगटूंक तांणी सुरू केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पवित्र आत्म्याक सयत तांणी दिवंक ना पवित्र आत्म्याक दिवंक ना बदलाक क्रिस्ताची वळख तांणी दिली क्रिस्ताची खरी वळख कसली वळख ती पवित्र सभा सुरवेर तावन अजून म्हणसर मानून आयिल्ली तें उगडापण जेजू नीज देव जेजू नीज मनीस एक मनीस जावन मनशाचें सैम कितें ताका कळीत आसा देखून तो कणवळ्यान पळोवंक शकता जेजू खरोच देव म्हणजे देवाचें उगडापण तो करूंक शकता तेच प्रमाणे मनीस जाल्ल्यान मनशांचे कश्ट तो समजूंक शकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखूनच मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी ताका एक उलो मारा तो तुमकां जाप दितलोच तुमी ताका एक उलो मारा तो जाप दितलोच कित्याक ताणें मनशा सैमाचो अनुभव केला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून धर्मदूतांची शिकवण जावन आसली जेजू खरोच देव तो आमचे बरी मनीस जालो आनी जे कितें तुमी सतमंतात उसारतात ते सक्कड तांणी प्रगट केलें आमी तीस समजणी गुंडायन धरूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सांत पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 1 तावन 3 म्हणसर आमकां हे परी सांगून दिलां पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 1 तावन 3 म्हणसर अशें सांगून दिलां देखून खोटेपण दोगो कपटीपण मसर निस्कुचार उलोवणें हें सगळें तुमी सांडा नोवेन्स जल्माल्ल्या बाळकां बरी अपोट आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया अशें बचावेचे जिणयेन तुमी वाडतल्यात निजायकी सुमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बगून जाणात तर ताका लागीं सरा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या भाव भयणीनो सांत पेद्रू कितलेंय सांगेतें म्हाका तुमी लागीं येया हांव तुमकां क्रिस्ताक लागीं व्हरतलो पूण ताणें तें केदीन सांगूंक ना तुमी क्रिस्ताक लागीं सरा तो दयाळ तो कणवळो तो तुमकां समजून सो देव ही उतरां ताणें दिल्लीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जोआंचें पयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 1 तावन 4 मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी
पात्य नाकात. प्रेरक आत्मे देवाथावन आयल्यात म्हण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात. देवाथावन येतल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हण वळखतलो हर एक आत्मो देवाथावन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवाथावन येना म्हणून सांगेत. तो आत्मो क्रिस्ता विरोधातावन येता. तो येतलो म्हणून तुम्ही आयकला. तो ह्या संवसारी येदळूच आयिल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. क्रिस्त जावन आसा आमचो मध्यस्थ आणि तो मध्यस्थ देवामध्ये आणि मनशामध्ये हे आम्ही घट्ट आमच्या काळजान धरूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आसदोरा आमकां जुवांव सारकी समजून दिता. हर एक आत्मो पारखून पळया. हे कित्याक सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या मदेगात सबार जाण मागण्यांचे व्यक्ती असतात. थंयसर मागणे चलता, हांगासर मागणे चलता. तो ब्रदर, हो ब्रदर, तो पाद्र्याब, हो पाद्र्याब आनी कितें सबार आमी म्हणटा. पूण उडासदोरा हर एक प्रेरक आत्मो पारखून पळया. यू डू द डिसर्नमेंट. म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन खंयचो आत्मो देवाथावन आयिल्लो आनी खंयचो आत्मो देवाथावन येवंक ना ते तुम्ही पारखून पळोवंक जाय. आणि पारखूंची रीत इतलीच. जर तो खंडीत देवाथावन येता तर तो तुमकां तो समजणी दितलो जेजू क्रिस्त म्हळ्यार नीज देव आनी नीज मनीस. ह्या एका सताक कोण सक्कड आड वेतात ते सक्कड आत्मे देवाथावन आयिल्ले न्हय. कितलोय व्हड मागण्याचो मनीस जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून प्रेरक आत्म्याक पारखूंचे मोगाच्या भाव भयणीनो ते एका समुदायांत घडता. ते एका व्यक्तीचे काम न्हय, बदला सगळ्या समुदायाचे या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतल्या भावार्थ्यांचे काम. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो हाची वाचपां आमकां ते सुपरी जिवंक आपोवणें दितात. जशें सुरवेली पवित्र सभा जियेतली म्हणजे मागण्यांत थिरासाण दवरन जेजू क्रिस्त नीज देव नीज मनीस म्हणल्यार समजणेन जियेतली. तसलें जिवीत आमचें जावच्याक आयच्या दिसा आमकां आपोवणें दिलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उपरांत आमकां सांगून दिलां ती निजायकी भावपणाच्या एकतारान जियेतली. आमकां हर एकल्यांक रक्ता संबंध आसा न्ही. आमकां आवय बापाय आसात, भाव भयणी आसात, कुटुंबाचे आसात, रक्ताचो संबंध आसा. पूण हांगासर भावार्थ्यांचो संबंध तो जावन आसा क्रिस्त म्हणल्या बुन्यादीचेर मांडून हाडलेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून एका देवाचेर विश्वास दवरची, क्रिस्ताचेर विश्वास दवरची, भावार्थांत एक जातात. तसल्या भावार्थाक आमकां आपयलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हे बांदवपण भाव बांदवपण कशें बांदून हाडचें क्रिस्तानच आमकां वाट दाखोवन दिल्या. तुमचे मदें कोण वर्तो आसा तो खालतो जावं दी. कोण पयलो आसा तो निमाणो जावं दी. एकामेकाची सेवा तुम्ही करा, एकामेकाचो मोग तुम्ही करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आसदोरा तुमचे मदें कोण वर्तो आसा आनी जर तो पवित्र सभेचो सांदो म्हण वळखता तर ताणें तुमच्या पांया पडा जाय म्हण सांगना, पूण ताणें सेवा करूंक तयार आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तिसऱ्यान आमकां सांगून दिलां हीच पवित्र सभा उंडो मोर्चांत सांगाता येतली. आमच्या घराण्यांनी सभा जाण येतात आनी म्हणटात तुमी मिसा कित्याक वेचें. पवित्र पुस्तकांत मिसा विशयांत मिसा कसो जाय म्हण कांय बरोवंक ना. मीस तुमी कशें भेटयतात त्या विशयांत कांय बरोवंक ना. देखून तुमी कथोलिकां निट्ट हे म्हणून येतात सर्गावसानांत. सेव्हन्थ डे ॲडव्हेंटिस्ट आनी कोण थोडे प्रोटेस्टंट ग्रुपांचे थोडे येवन सांगतात तुम्ही क्रिस्ता वळखतात पूण तुमची वळख सारकी न्हय, आमच्या पंगडाक येया, आमच्या लागीं हें बरं कांय ना. मोगाच्या भाव भयणीनो पूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता त्याच आमच्या उरल्या क्रिस्तांव भावांनी आमकां दिवची समजणी पवित्र पुस्तकांत आनीक एक गुणायन दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जुवांचो वांजेल 15 अध्याय ओळ 4. जुवांचो वांजेल 15 अध्याय ओळ 4. तुम्ही म्हजे थंय एकवटोन रावा
तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जेजू सांगता एकवटान रावा. तितले मात्र पावना, बदलाक त्या जेजूचेर एकवटून रावले उपरांत आमचे बरीचसे कितली जाणां त्याच क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात तेय आमी सांगता येवन करूंक आसा. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11 अध्याय वळ 20 आनी 6 आमकां हे परी सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 11 वळ 20 आनी 6. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात, तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगोच्या भाव भयणीनो, आमच्या घरांनी कोणी येऊन दी, कितली जाणां येऊन दी, कितेंय सांगून दीत, आमी मिसाक वेचें चुकोवचें नाका. कित्याक आमचो समुदाय, आमचे भावार्थी कुटुंब सगळे रुतां जाता येवकारिस्ता वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागणे करच्यांत आमची सुरविली क्रिस्तांवां एकठांय जातलीं. मागणे करच्यांत. मागणे कशें करचें? आमच्या घरांनी आमी मागणे करिना ओंगी. तुमच्या घरांनी करच्या मागण्यांत देवाचें उतर ना. थोडी म्हणटात तुमी आल्तारी मुखार रावन मागणे करतात, थंयसर इमाजी दवरल्या, ते सगळे खाण उडयसय, बोंब्या पुसा करतात, विविंगड समजोणी दितात. मुगोच्या भाव भयणीनो, पूण पवित्र पुस्तक कितें सांगता? एका काळजाची आनी एका मनाची तुमी जायसय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून खाली उतरां मात्र न्ही, या कोणा मुखार आमी उबी आसा ते मात्र न्ही, बदलाक आमची काळजां आनी आमची मनां एक जायसय. हे मस्त कश्टांचें. गोवान सांगलें बायलेक जायना, बायलेन सांगलें गोवाक जायना, भुरग्यांनी सांगलें आवय बापायक जायना. मस्त घुसपड आसता. एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आमकां सबार आमकां अत्रेक आसतात. आमी मागण्याची मनशां म्हळ्यार आमकां तरावळ देणी जायजय. कोण म्हणटा गिफ्ट ऑफ टंग्स? ताणें एक मणामणाकान उलयल्या तक्षण तो व्हडलो मनीस जालो. या तो विजन पळयता, या ताका मेसेजी येतात. आमी चिंताव तसले व्यक्ती व्हडले व्यक्ती. मुगोच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक जाणा जाया, देवाच्या उतरांची वळख जाणा जाया. कोणेय तुमचें फाटलें जिवीत या मुखलें जिवीत सांगल्यान तो वर्तो जायना. कित्याक देवान ती देणी आमकां तसल्या कारणा खातीर दिवंक नात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमचें फाटलें जिवीत पळोवन कितें फायदो? या तुमचें मुखलें जिवीत हांवें येदोळूस भविश्य करून सांगल्या तातूंत कितें फायदो? तातूंत क्रिस्ताचेर तुमकां विश्वास चडना, बदलाक ते सांगच्या व्यक्तीचेर तुमचो विश्वास चडटा. क्रिस्ताक तुमी पयस करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्याच कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 7व्या वळींत आमकां हे परी सांगून दिलां. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्रत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यांत. एक एकल्याच्या बरेपणा खातीर न्ही, सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हणून ती दिल्यांत. म्हजे उतरां न्ही मुगोच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता अशें पवित्रत्म एकल्याक जाणवायन उतर प्रगट करचें देणें दिता, आनी एकल्याक ते अर्थोन विवर दिवचें देणें. एकल्याक त्याच आत्म्यातय भावार्थाचें देणें मेळटा, आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक असर्या करचें देणें, आनी एकल्याक प्रवाद करचें देणें. तिसऱ्याक प्रेरकत्मे फारकून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें, आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच, आनी तोच आत्मो आपल्या खुशे प्रमाणे एक एकल्याक ती वांटून दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, आस्थानपणी हांगासर जमो आसली ह्या देण्या फाटल्यान धांवचें आमी इल्लेशें उणें करया. थंयसर गेल्यार गिफ्ट ऑफ टंग्स मेळटा, हांगासर गेल्यार गिफ्ट ऑफ प्रॉफेसी मेळटा. उडास तर म्हज्या भाव भयणीनो, ती विक्रापाक घालूंक नात. बदलाक पवित्रत्मो तांकां जाय जाल्ल्यांक ती दिता. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमी विचित्र भासांनी उलोवन कितें फायदो? जर तुमच्या समुदायांत ती भास समजूंक व्यक्ती नात जाल्यार कितें फायदो? देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा एकल्याक जर विचित्र भासांनी उलोवचें देणें दिलां जाल्यार
त्याच समुदायांत आनी एकलो व्यक्ती आसतलो ताका ती भास समजोवचे आनी उरल्यांक समजावचे देणे जरूर मेळटलेंच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां कातोलिकांक हे देणी म्हणटा आसतना आमी चिंता वय हांवें म्हाकाय ते जाय हांवें तशेंच करी जाय, हांव वर्तो जातलो. पूण सांत पावल स्पश्ट आमकां मुखल्या वळींनी अध्यायान आमकां सांगता खंयची देणी भोव वर्ती आनी खंयची देणी समुदायाक या क्रिस्ती भावार्थी कुटुंबाक सांगता हाडटात. अध्याय 13 थंयसर मोगा विशयान सांगून दिला. निमाणे वळ आमकां हे परी सांगता. अशें आसता भावार्थ, भरवोसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळतात, पूण हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सभार आमच्या घरा येवन म्हणटात तुमी कातोलिकां इगर्जे वेतात तुमकां गिफ्ट ऑफ टंग ना, तुमी कातोलिकां इगर्जे वेतात तुमकां गिफ्ट ऑफ विजन ना. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकच आमकां सांगता सर देण्याच्या की श्रेष्ठ देणे जावन आसा मोग. आनी खंयसर मोग आसा थंयसर भोगसाणें आसा, खंयसर भोगसाणें आसा थंयसर भावार्थी कुटुंब सांगता एकवटोन जियेता आनी क्रिस्ताक प्रगट करता. म्हज्या भाव भयणीनो, तो आमचो भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमकां देणी नाकात गे, देणी गरजेची, पूण आमचे फोकस देण्याचेर न्ही, बदलाक त्या वरवीं आमी प्रगट करच्या क्रिस्ताचेर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एकवटाचे जिवीत आमी जियोवच्याक आपोवणें दिलां. आमच्या काळजांनी आनी आमच्या मनांनी एक जाय न्ही. हांगासर मिसाक येता आसतना या तुमच्या इगर्जांनी मिसाक वता आसतना तुमी कितें आशेवन वेतात, कितें चिंतून वेतात न्ही. एका वाड्याची एका तरान आनी एका वाड्याची आनी एका तरान तशें चिंतून वेतात गे, तशेंच चिंतून वेतात. एकल्याचे वैयक्तीक समस्या चड जातात, देवाक मेळा जंय म्हणलो अत्रेग उणो जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, भाव बांदवपणाचो एकवट म्हळ्यार सगळ्यांनी क्रिस्ताचो अनुभव जाय जंय म्हणल्या उद्देशान सांगता येवचें. म्हज्या भाव भयणीनो, तेंच आमचें मूळ. क्रिस्ताचो अनुभव म्हाका जाय जंय. हांव सांत तेरेज वाड्यांतलो जावंक पुरो, हांव सांत पावल वाड्यांतलो जावंक पुरो, हांव वयल्या वाड्यांतलो या सकल्या वाड्यांतलो, खंयच्या वाड्यांतलो आसल्यार हांवें सौम्याचो अनुभव करी जंय, हें जावन दी आमचें मूळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आयच्या पयल्या वाचपांतले निमाणी वळ तांचो संको सोमी सडयतालो. ह्या धर्मदुतांनी ह्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेल्यांनी कोणाकोणाचेर उदाक वचून बाप्तिस्म दिवंक ना, बदलाक तांचें जिवीत पळयल्ले दुसरे सांगाता येतले आनी म्हणटले पळया ह्या क्रिस्तावांची जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमकां कितें जालां? पळया ह्या क्रिस्तावांचें जिवीत. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाने महिमेक आमचे आनी आख्या भविष्याच्या आदावाक सरस्वो देव म्हणून घेवं. महिमेवन बापा, जेजूच्या मरणाने पुनर्जीवनपणाचें बलिदान तुका भेटोवंक आमी एकठांय जाल्या. पुर्विल्या क्रिस्ती भावार्थ्या बरी तुज्या उतरांतली 30 धर्मदुतांची शिकवण घेवन एकच उंडो मोडून खावंक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. तर तुजो मोगा सोत्मो देवोन ये आनी ह्या वेदीचेर आमी हाडून दवरला तो उंडो बदलून तुज्या पुनर्जीवन पुताची कूड जायशी करूं. अशें ह्या आत्मीक पोशणान तुजें उतर आमच्या जिणयेन सफळ जावं. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा देव उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो, सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण देख करून ह्या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संवसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाचें, सर्गी तुकाचें, सर्गी तुकाचें. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जयचे, सर्गी तुकाचें, सर्गी तुकाचें. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो घट परगटुया. सुमीची सुमेलो जेजू जीवन साला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा, सर गोळी, सर याजक, धर्मी भाव भयणी, सर आमचे मिशनरी, आमच्या सर हर एका क्रिस्ती कुटुंबाक तूं प्रिती मोगांत वाडय. तशेंच पुनर्जीवनपणाचो भरोसो मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा सोमेश तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमोरी देवाचे माया सांगाती, भगेवन जुजे ती जपती, भगेवन धर्मदूत आनी सर कळें तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पोविसा, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस मोडतो उपरांत आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां भोगो, आनी आमकां धाडले पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतनाक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता हे ससनाच्या ससना. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. समय जेजू क्रिस्ता तुजी कूड नरगता संकवता ते म्हजे जडतेने ख्यास तडेन आसा, पूण तुजे काकोतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेने वखाते. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड नरगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. तुजो हात लागीं हाड आनी किळ्यांची सुवात पळय. आनीक दुबावक धरूं नाका, पूण भावाड धर. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थया.
सर्गींच्या मोगाळ बापा पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन शिसांक व्हड आनंद भोगलो. ताका पळय नासतना आमी तुज्या उतराच्या उंड्या सोऱ्याच्या आनी हांगा एकवटलेल्या भावा भयणींच्या रुपान त्याच जेजूक भावार्थान वळखता. पुर्विल्ल्या क्रिस्तवांची देख घेवन तुवें आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या भावा भयणी मदें व्हडा संतोषान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसो, तुमचे सोफे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गयारांनी. चिरेच्याच दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गयारांनी. एक सुरो हांव न्हय सोमियाचा मोचेकय ताची संधी आसतना उगून म्हाका भोगना. सोम्याचो उजवो हात मोचेर आसा दिसता. ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. जियेच्याच दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गयारांनी. सोम्याचो सेरी ताणे दिल्ले करीत अर्गा स्तुती गावून खंडीत म्हाका तांचे ना. सोमिया स्तुती जावं वर्णे जावं ती तांचे नांव. सौंदी महिमा आनी मान सदांच आसो स्तुती जावं. जियेच्याच दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गयारांनी. जियेच्याच दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो